मंदिरूय जावप म्हणल्यार खंयचे देवूळ जावप म्हणल्यार एक भक्ती वाडोवप, भक्ती वाडयली सारखी आनी चड जाली सारखी हे कितें दाखोवन दिता की लोकांकूय विश्वास आसा देवाचेर. आनी जितलो विश्वास तुमी देवाचेर वाडयतले एक लक्षांत दवरात, हे प्रार्थना करप म्हणल्यार प्रेयर करप म्हणल्यार ती एक वायरलेस सिस्टम देवा कडेन, तुमी तरी ती सारखी दवरली जाल्यार देवूय तुमकां पावतलो आनीकूय कल्याण जातले, आनीकूय बरेपण तुमचे लायफान तुमकां मेळटले.